फोंड्याच्या राजीव गांधी कला मंदिरान बायलां खातीर गोंय पावण्यार घुमट आरत फुगडी आनी नाट्य सर्त घडोवन हाडली। सर्तीचो निकाल जाहीर जाला। मानेस्ताच्या हस्तुके जैतिवंतांक इनामां भेटयलीं। खरेंच सांगपाक खूब अभिमान दिसता की आमची सांस्कृतिक राजधानी आमचो अंत्रूज म्हाल हांगा आशिल्ले हे राजीव गांधी कला मंदिर गेली कितलीशींच वर्सां कला क्षेत्रांत कार्यरत आसा। नवनवे कलाकार तयार जावचे ह्या उद्देशान वेगवेगळे उपक्रम वेगवेगळ्यो साबार सर्ती आमी हांगा घडोवन हाडटात। वर्स पद्दती प्रमाण ह्याही वर्सा वेगवेगळ्यो सर्ती आमी ह्या सभाघरान घडोवन हाडल्यो आनी सांगपाक खूब खोस भोगता की उत्कृश्ट असो प्रतिसाद सगळ्या कलाकारां कडल्यान सगळ्या पंगडा कडल्यान आमकां मेळ्ळो। आयचो जो दीस आसा हो खाशेलो दीस आसा, खाशेलो खीण आसा। तो म्हणल्यार ज्यो वेगवेगळ्यो सर्ती आमी हांगा घडोवन हाडल्यात तातूंत जी इनामां मेळ्ळ्या, जे जैतिवंत पंगड आसा, जैतिवंत कलाकार आसा तांचो भोवमान हांगा जावपाचो आसा। निकाल जाहीर करपाक राजीव गांधी कला मंदिराचो अध्यक्ष रितेश नायक, नगराध्यक्ष वीरेंद्र ढवळीकार, MS शांती मकवाना, अशोक नायक, नितीन कोलवेकार आणि रघुनाथ साकोड्डेकार माचयेर आसले। मानेस्तांनी विविध सर्तींतले जैतिवंतांक इनामां भेटयलीं। पयलीं प्रथम हांव तुमकां सगळ्यांक कॉंग्रॅच्युलेट करता की आज तुमकां बक्षिसां जी मेळ्ळा ते सगळे लोक हांगा आयल्या तुमी आनी ही स्पर्धा घेतिल्ली फुगडी आसूं, घुमट आरती, मागीर तशेंच संगीत नाट्य हे सगळे स्पर्धांत तुमी पार्टिसिपेट जाले आनी आज तुमकां प्रायजीस मेळ्ळा। तुमी आतां त्या खातीर हांगा आयला प्रायजीस घेवपाक। आनी राजीव कला मंदिर हे कित्येक वर्स हांगा ही जी स्पर्धा आयोजीत करता कित्या खातीर म्हळ्यार की तुमचे जे कलाकार आसा तांकां एक प्लॅटफॉर्म मेळटा आनी एक बरो कलाकार घडचो ह्या उद्देशान हे कला मंदिर सदां प्रत्येक वर्सा हे वेगवेगळे स्पर्धा घेता। आनी म्हाका अजून याद जाता म्हाजे वडील रवी नायक, लेट रवी नायक स्वर्गवासी, ह्यांनी हे राजीव कला मंदिर हांगा स्थापन केल्लें आनी 1991 आनी तेजो उद्देश होच आशिल्लो की फोंड्या तालुका ही कलाकाराची भुमी आनी ह्या कलाकाराक एक स्टेज, एक प्लॅटफॉर्म मेळपा खातीर तांकां हे कला मंदिर त्यांनी उबारले। आनी राज्यस्तरीय तुमकां खबर आसा शिगमो सुद्दां जाता आतां तो तेन्ना CM आसतना राज्यस्तरीय शिगमोत्सव राज्यभर हो राज्यस्तरीय तेणें केले। आनी कित्याक की आमची गांवची जी कला आसा, मांडावयली जी कला आसा, ही सगळी शिगमो हो सगळो शहरान येवन शहराच्या लोकांक सुद्दां कळचो आनी भावी पिढी ही कला सांबाळून दवरपाक ही भावी पिढीन सुद्दां हातूंत इनवॉल्व जावचे, युथांनी इनवॉल्व जावचे आनी फुडें व्हरची की आमी बाकीच्या देशांनी पळयता आपली आपली कला ते कशे फुडें व्हरतात। आमची कला आमच्या लोकांनी शिक्षणा बरोबर युथांनी शिक्षणा बरोबर ही कला सुद्दां आमकां फुडें व्हरपाक जाय। म्हणून सांगपाचें म्हटल्यार आमचे जे पुर्वजांनी ही कला जपोवन दवरलेली ती आज हे कलाकार मुखार व्हरता। आज आमी पळयतात चतुर्थी आसल्यार आमी प्रत्येक जाण घराघरांनी घुमट आरती हे आसतात, फुगड्यो हे बी आसता। तशेंच एक कलाकार ह्या माचयेर हांगा येवन आपली कला प्रस्तूत करता। म्हणून तांच्या हांव कलाकाराचे सगळ्याचे अभिनंदन करता आनी शुभेच्छा दिता। चड करून आमच्यो महिला ज्यो आसा माता भगिनी ती वेळ काडून जी प्रॅक्टीस करता आसतली मागीर हांगा हे व्हडल्या माचयेर कला अकॅडमी, कला मंदिर ह्या सारक्या माचयेर मोठ्या माचयेर येवन हांगा आपली कला प्रस्तूत करता। म्हणून तांचे हांव खूब खूब अभिनंदन करता। आनी आजच्या युवा पिढी ज्यो आसा तांकां एक सांगपाक सोदता की ही जी आमची कला आसा, ती संस्कृती आसा, ती आज मुखार व्हरपाची तांची जबाबदारी आसा। तशें पळोवपाक गेल्यार आज आमचे जे युवा पिढी आसा ते आज मोठ्या उमेदीन उत्सुकेन सामके वांटेकार जाता। आज फाल्यां आमचो शिमगो आसा, आमी आतां पळयता कलाकार सामके युवा पिढी सामके मोठे हितून रावल्ले आसा उमेदीन। म्हणून हांव सगळ्यांक परत एकदां खूब खूब तांकां शुभेच्छा दिता। कितल्याशाच म्हयन्याचो परिश्रम पत्र असोच प्रतिसाद तुमचो फुडल्या वर्सांय मेळटलो अशी आशा बाळगता आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं।